आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री आणि आर्म फोर्सेस यांच्या समर्थनान आणि देशाचे प्रधानमंत्रीन जे कितें आयज केले आमी पळयला की पाकिस्तानान ज्या तरेचो वार देशाचेर आमचे केल्ले आसा आनी वेगळे तरेन प्लॅन करून आमच्या देशाक नुकसान पावपाचो तेणी प्रयत्न जो चलयल्ले हेका योग्य तरेचे टक्कर आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन दिल्ले आसा। आर्म फोर्सेसाक आमी आयज हांगा सगळे 70चे आनी वाळपय मतदारसंघाचे सगळे आमचे नागरीक हांगा न राजकारण हाडटा आमी सगळे लोक देशाचो बावटो घेवन आनी आयज ऑपरेशन सिंदूर जे आमच्या देशान चलयल्ले आसा ताका यश गावले। आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीन आमकां योग्य तरेन मार्गदर्शन करून योग्य तरेन आयज आमचे सेना हांकां सगळ्यांक योग्य तरेचे गायडन्स दिवन आमी योग्य तरेची टक्कर आमचे विरोधी आमचे पाकिस्तानाचेर आमी करूं शकले। आयजचे दीस आमी पळयता की जायते गोष्टी घडटा पूण आयज आमी आमच्या आर्म फोर्सेस हांकां आमी सलाम करपाक आनी ऑपरेशन सिंदूर म्हणून आयज आमी सगळे आमची महिला ते एकमेकाक सिंदूर वाडटले। आयज सिंदुराचो म्हत्व कितें आहा आयज आमी पहलगामान आमी पळयले जे कितें घटना घडली ते आमच्या देशान घडूं नये म्हणून आमी एकमेकाक समर्थन आमी करूंक जाय। आयज पहलगामाक जाले म्हणून गोंयची जनता समर्थन न दिल्यार कशें जातलें। कोणाचो थंय मिस्टर हाचे जीव घेवपाचो प्रयत्न केलो, कोणाचे भुरगे एक्सपायर जाली। काल तुमी टीव्हीचेर पळयल्ले आसा 2 ल्हान भुरगीं जे थंय वयताले शिकपाक तेंचे आयज तेणी वेगळे तरेन ते दाखोवपाचो प्रयत्न केलो आनी दुखद घटना। आनी म्हाका दिसता की योग्य तरेचे नेतृत्व आमचे देश चलयता। देशान खंय कितें जाल्यार आनी जेन्ना विरोधक म्हणटा तो आयज पाकिस्तान सारखे आयज नेशन आमचेर आक्रमक हल्ला करता आनी आमच्या देशाक खंय तरी तांकां मार दिवपाचो प्रयत्न करता तेन्ना आमकां योग्य तरेचे देवाचे कृपेन आयज नरेंद्र मोदीजीच्या मार्गदर्शनान आनी आमकां ह्या तरेचे नेतृत्व गावल्लें आसा। आयज आमी सगळ्यांनी आमी आयज 2 मिनीट आमी आयज सिंदूर आमी मुद्दम आमी आयज सिंदूर आमची महिला आमची इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स आनी आमचे जिल्हा परिषद सदस्य आसूं आमचे पंच आसूं आनी सगळे महिला आयज सिंदुराचें म्हत्व कितें आहा आयज आमकां कळोवन चुकलेलें आसा की सिंदूर एक महिलाचे आयज तेजेर आसपाचें हेका एक वेगळे तरेचें एक म्हत्व आहा। आनी आयज विरोधी पाकिस्तानान ते आमचे महिलांच्या आयज मांगान जे सिंदूर आसता ते काडपाचो तेणें प्रयत्न केल्लो आसा म्हणून ह्या ऑपरेशनाक आयज ऑपरेशन सिंदूर म्हणून नांव दिल्लें आसा। आमी आयज मागता की देशाचो प्रधानमंत्री म्हणटा की 75 इयर्स जाल्यार रिटायरमेंट मनशांनी घेवंक जाय पूण आमी मागता की तेजें नेतृत्व आमकां 100 वर्सां जाली तरी आमी प्रार्थना करता तोच आमचो प्रधानमंत्री रावचो तोच आमकां आमचें नेतृत्व लाभचें आनी देशाची सेनाक आमी आयज सगळ्यांनी सलाम करूंक जाय। आनी हे रॅली समाप्त करपाचे पयलीं म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी 1 मिनीट सायलन्स जे कोणाचें जीवन गेलें आयज पहलगाम तेंचे खातीर आमी 1 मिनीट सायलन्स आमी दवरपाची गरज आहा म्हणून सगळ्यांक हांव विनंती करता की 1 मिनीट आमी मातशे एक सायलन्स दवरपाचें शांत रावपाक जाय आनी सायलन्स दवरपाक जाय की आयज पहलगामान कितें घडलें तेंचे फॅमिली बरोबर आमी सगळ्यांची भावना आसा देशा बरोबर आनी देशाच्या आर्म फोर्सेस बरोबर आमची भावना जोडलेली आसा आनी देशाचें नेतृत्व आयज पयली फावट हांव तुमकां सांगता की आमच्या घरान बी म्हाजी आई जेन्ना बरी नासता तेन्ना बी आमी देशाच्या प्रधानमंत्री खातीर आनी आमचे सगळे आमचे सेना तांकां योग्य तरेचे बळ गावचे आमचे प्रधानमंत्री आनी तांकां यश गावचें आनी ह्या तरेचे प्रसंगांतल्यान देशाक योग्य तरेचे नेतृत्व दिवपाक तांकां देवाचो पूर्ण आशिर्वाद आसा म्हणून आमी अतिरुद्र जे गेल्या देशान गेले 300 वर्सां जावंक ना ते आमी आमचे पुर्णान आमी चलयल्ले आसा। साहेबांनी बायसाहेबान ते योग्य तरेन ते फुडें व्हेल्ले आसा। आमच्या लोकांक संदी गावतली थंय येवन पांयां पडपाक पण हे सगळे कोणा खातीर हे आमच्या खातीर काय म्हाज्या खातीर न्हू हे आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां यश गावचें हांकां योग्य तरेचे बळ गावचें की आमचे विरोधक आहा तेंचेर योग्य तरेचे कारवाई करपाक देवानी तांकां ताकद दिवची। आमची सेना आमची इंडियन आर्मी हांकां समर्थन आनी हे प्रार्थनाच्या माध्यमांतल्यान ताका योग्य तरेचे तांकां त्या तरेचे बळ दिवन ते योग्य तरेचे विरोधकांचेर आनी आमचे जे एनिमी म्हणटा आमी पाकिस्तान हांचेर आक्रमक करपाक ताकद शक्ती आनी देवाचो आशिर्वाद आसचो। हांव मागता सगळ्यां कडेन की आमी सगळ्यांनी 1 मिनीट मातशें सायलन्सार आमी उबे रावया पहलगामान जे लोकांचे जीवन गेले त्या लोकांचे खातीर। तुम्ही पळयतात GNH।